हांव मोपा एअरपोर्ट जो आसा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट ज्या शेतकऱ्यांची जमीन ह्या BJP सरकारान 50 रुपया 40 रुपयान मिटर घेतले आणि 3 टायम्स सांगले आमकां आणि 300-350 रुपया पर स्क्वेअर मिटर पैसे दिलेले आसा। तुम्ही हे पळोवंक शकता, हे बांधता हॉटेल हो प्रमोद सावंत सांगता न्हू, आमी एअरपोर्टाक लागून जागो जर घेतला, हांगा प्रायवेट हॉटेलां कशी येता, प्रायवेट हॉटेलां म्हणजे कशी लाखांनी रेट जाग्याची आसा आणि शेतकऱ्यांच्या कानान घालून ह्या सरकारान BJPच्या ह्या लोकांक आतां हॉटेलां बांदपाक जागो दिल्लो आसा। आमी दिल्लो जागो कित्याक लागून एअरपोर्टाक मरे मिस्टर मनोहर पर्रीकराक तेन्ना आमकां लोकांक सांगलेलें इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हाका भायली एक्सेस जागो ती बिल्डिंगाची एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस आहे पळय, ती बिल्डिंगाची एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस हांगा बांदलेलें आसा। थंयसर तेजे सायडी बियॉन्ड दीस तेजी धांवपट्टी म्हणजे रनअवे एअरपोर्टाची थंयसर भितरले वाटेन भायलो इतलो लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो जो आसा न्ही हो गोंयच्या लोकांक कानान घातला ह्या सरकारान आणि प्रत्येक गोंयकारांक सांगता ह्या सरकार BJPचो सरकार जो म्हणटा न्हू आपणाक सरकाराक जमीन जाय म्हणून सांगतात आणि हे प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन प्रायवेट PPPच्या मॉडेलाचेर बांदूंक दिता तेन्ना ह्या प्रमोद सावंत सरकाराचेर तेज्या तोंडाचेर कोणीच विश्वास दवरूं नाका। लोकांक ज्ञाना व्हडली सांगता तो व्हडली नांवां घेवप तेंच्यांनी अशें आमी हिंदू अशें तशें आणि हिंदूच्या जमिनी ह्या मोपा एअरपोर्टाची जमीन जी आसा न्ही ह्या लोकांनी पेडणेच्या लोकांक फोंडान घातलेले आसा। हांगा सगळे GMR कंपनीन आपणाक जाय तशी जमीन खैरात कशी वाटीत आसा। प्रत्येक हांगा हांव सांगूंक करता सरकाराक तुम्ही IIT बांदता न्हू हांगा बांदत मरे, हांगा जागो लाखांनी स्क्वेअर मिटर आसा मरे जागो तुमकां ओपनली दाखयलेलो आसा। चॅलेंज हा प्रमोद सावंताक सरकाराक आणि आमकां जर कितें विचारूंक जाय जाल्यार आमकां काट, आमी येता तुजे कडेन विचारपाक ना ओपन तुका हांव चॅलेंज करता आमचे कडेन डिबेटीक तूं बस। हांगा हॉटेलां बांदपाक जागो घेतला कू एअरपोर्टाक घेतला काय म्हणून, नाल्यार गोंयकारांक जागो दियात मरे। हांगा गोंयचे लोक हॉटेलां घालूंक शकता मरे। एक टॅक्सीवालो जर टॅक्सी जर उबी केली हांगा रस्त्याचेर तुम्ही फायन दितात मरे, कॅमेरा बसयलेले आसा मरे, कित्याक लागून तुमच्या बापायचो जागो रे हो। थँक्यू।